Hello my friends, welcome to my channel of Lookalike Theatris. सगळ्यांक तुमकां अनुदित येवकार. Lookalike Theatris episode 1. आयज हांव तुमच्या मुखार घेवन येता एक खोडेगांत मनीस जाचें नांव जावन आसा मिस्टर आंतोनियो. हो मनीस सारको पळोवंक दिसता तियात्रीस जॉन डिसुला हाचे भाशेन. चला तर आतां आमी ताची भेट घेवपाक या. Hi Antonio Bob, welcome to my channel of Lookalike Theatris. Antonio Bob, आमकां तुजी मातशी वळख करून दिवशी. लायक तुजो जल्माचो गांव, तूं खंयच्या इस्कॉलान शिकला ते सगळें मातशें आमकां सांगशी तूं. हांव गांवान कुट्टाळेचो रावता चवथांत, पूण हांव जल्मला इगोर्जे वाड्यार मुगे मायगे घरा. इस्कॉलाक कुट्टाळे आवर लेडी ऑफ परपेच्युअल सफर्स हाय स्कूल हे इस्कॉलांत हांव शिकलां. Antonio Bob, तूं सद्याक तुज्या जिवितांत कितें करता आनी खंय आसता? हांव आतां UK शारांत आहा. हांव थिंगा काम करता आनीक हांव हिथ्रो एअरपोर्टार टर्मिनल 5 काम करता. हॅलो हॅलो, तूं आहा मरे हांव बरो. कितें रे? तूं आहा मरे हांव बरो. तूं मुको म्हजी खबर घेता ओ मुको तूं तुजी खबर घेता? दोगांयची खबर बारबरी घेता. तूं मागीर म्हजी खबर घेयना जायत म्हण म्हाका मागीर बेश्टी लॉज जायत म्हण. Antonio Bob, तुका कोणे तरी मिस्टेकीन कॉमेडियन जॉन डिसिल्वा म्हूण अशें करून कोणे तरी तुका जाप केल्या? मिस्टेकेन न्हू, पूण जायतो फास्ट करून पळयताय मरे वतो मागीर मातशें हें जाताय तो न्हू म्हूण. आतां काल केसींग देखून हांव बाजारांत वयता तेन्ना बायले सांगता सारको जॉन डिसिल्वा खंय UK काम करता थिंगा देखून म्हाका आखो टर्मिनल जॉन डिसिल्वा म्हणल्यार वळखताय. म्हाका नांवान कोण वळखनाय. हय, हांव काजराचें मन्नाचें पिक्चराचें बी शुटींग काडटा. तुगे बी काजरा शुटींग काडून जाय जाल्यार म्हाका सांगल्या जालें. मुगे काजरा डेट एक्सपायर्ड जाय. चोय समज तुवें म्हाका एक काजरा गिराक आण दिलें, ओय ओय 100 रुपया तुका. आवय म्हाका मिरामार प्लॉट येतलो. तूं कितें कर त्या पयशांचें म्हाका कांय पडना गेलें ना. तुगे पयशे म्हाका आस देखून. समज तुवें म्हाका दुसरी काजरा गिराक आण दिलें, ओय 70 आनी 5 रुपया तुका. कोलवा फ्लॅट येतो मरे म्हाका. तूं कितें गे रे पयशांचें. समज तुवें म्हाका तिसरी काजरा गिराक आण दिलें, ओय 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 50 रुपया तुका. लेपांट येतो म्हाका. Antonio Bob, तुज्या जिवितांत तुका केन्ना तरी जॉन डिसिल्वाक मेळपाक सोयीक मेवला? जॉन डिसिल्वा म्हणल्यार फ्रेंडीच जालो. फ्रेंड रिक्वेस्ट धाडलो आनी तो फ्रेंड जालो. मागीर तो लंडन येयलो तेन्ना हांव ताका मेळ्ळो थिंगा. आनी एक फावटी हांव तेजे बारा स्टेजीर पासून गेला. हय, हांवें मातशें मिशी लायल्यो धाकल्यो आनी हांव थिंगा रेस्टॉरंटान बसून आहलो. हांव आनी नेस्ली रॉड्रिगीस मोटोरालो दोगांय बसून आहलोले. आनी तो जॉन डिसिल्वा येता अशें करून हांवें कितें मागलां म्हूण तो येता आनी हात करता अशें करून. आनी हांव वयता आनी तेगे हातीन पयशे घालता. तो म्हणटा अरे हें कितें रे, हें कितें रे म्हणटा. मागीर हिंगर म्हणटा. म्हणटा कोण म्हजे भाशेन दिसतास मरे म्हणटा. आनी थिंग जाकोब आसता. जाकोब म्हणटा ताका पाय बरो कापोसता दी मरे म्हणटा. एकल्या गोंय दवरला आनी एकल्या लंडना दवरला काय म्हणटा. तावाक लागोन पुतो वयता बागोन बेजा सावन मागीर पुत येता पिवोन केन्नाय तो उत्ता फळयांत पडोन. सुनेचे सासू मायन मारली सोपोय सुन सासू मायचेर फुलोय फुलोय. सुन सासू मायची केस तावा लोकोय आनी काय कोंक जाय तोर पोत्तो आपोय.
तर हो जावन आसलो मिस्टर आंतोनियो फ्रॉम कोर्ताली पळोवपाक सारकोच कॉमेडियन जॉन डिसिल्वा